Lamentation chapter 3 verse 22. Seres विश्वासी मो केदीन सोपाना ताच्या काकुळती केदींस अंत ना. Lamentation chapter 3 verse 23. हर सकाळी ती नवी करेन्स वर्ते तुझे विश्वासीपण. Isaiah chapter 43 verse 4 and 5. तू मुझ्या दिश्टी मोलादीक देखून तुका मान फावो आणि हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशां दिता आणि तुझ्या जीवा बदला राष्ट्रां दिता. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवय आसा. तुज्या संततेक हांव उदेती तावन पाटी हाडटलो आणि आस्तमते तावन हांव तुमकां एकठांय करतलो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ पडजळीचा तुजो उसवाड आयला, परची महिमा तुजेर पडजळता. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळो काम चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Zephaniah chapter 3 verse 17. करेस्पोर तुजो देव तुज्या मोदे आसा, थंय दितलो जुजारितो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 86 verse 5 to 9. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्याचेर आपरमी तुजो मोग. सरेस्परा, मुझे मागणे आयक, म्हज्या विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मोदे तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचीच ना. सर्व राष्ट्रां येवन तुजे आराधन करतेली, सोम्या, आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतेली.